राज्यात ह्या वर्सा सातत्यान गोंयभर विजेचो प्रश्न सतोवपाक लागला. खरें म्हळ्यार गोंयांत विजेची समस्या ना, मात ह्या विजेचे योग्य रितीन वांटणी जायना. सरकारान ह्या सातत्यान सतोवपी प्रश्नाचेर कारवाय करून हें कित्या खातीर जाता तें सोदून काडचें म्हण मागणी आप पक्षान केल्या. आरडेक्सपा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. कांय दीस पयलीं, सगळ्यांवून पयलीं म्हणल्यार जाता, कांय सिमटम्स जीं दिसपाक लागिल्लीं पावर फेलियराची, हीं लोकां मुखार हाडलेलीं. पावर वचप, दीस इज बिकम रूल रादर दॅन एक्सेप्शन. आनी फायनली पयर आयताराक जी घडणूक घडली, जातूंतल्यान एक सिद्ध जाता की गोंयकार म्हणल्यार सरकाराक कचरो. एका बिल्डरा खातीर 20-20 वरां लायट बंद उडोवप हे प्रकार खंयच्याच राज्यांत घडूं नये, घडटा जाल्यार सुद्दां. इतलें सांगता आसतना आम आदमीचो पार्टीचो सरकार एक जो चल्ला दिल्ली, जी रिफॉर्म्स केल्या ते आमी म्हणीत आयल्या, तांचे कडल्यान कितें तरी शिकचें, बरें पडटा जाल्यार कोणी शिकपाक कांय हरकत ना. ही स्कीम आतां आमी इतली फुडें व्हेल्या थंय की एक वर सुद्दां पावर फेल्युअर जालो जाल्यार, एक वराचे वयर जाल्यार कॉम्पेन्सेशन 50 रुपया पर हावज होल्ड अशी स्कीम काडल्या, लागू केल्या. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की पावर वचपाचोच ना. गेलो जाल्यार सुद्दां इन एक्स्ट्रीम केस. आनी हांगा कॅपिटलिस्टा खातीर, पयशांची बॅगां दवरतात तांचे खातीर आख्खे जनतेक त्रास करप, हाजे वयल्या वायट, हेजे पेक्षा वायट आनी म्हाका दिसता कांय सरकार करूंक शकना. सरकाराक जर हिम्मत आसत जाल्यार एक चौकशी घालची, हेडीड बाय समबडी हू इज अ टॅक्निकल एक्सपर्ट, हू कॅन कम टू द कन्क्लुजन वाय दीस इज हॅपनिंग. आनी कित्याक म्हणून हे पावर फेल्युअर इतलीं वरां जो डिक्लेर केल्लो, कांय वरां खातीर म्हणून इतलीं वरां गेलो, हाजेर चवकशी करून लोकां मुखार हिम्मत आसा जाल्यार कारण सांगचें. हें कोण करचो ना, कित्याक हें आतां सिद्ध जाल्लें आसा की पयशांची बॅगां दवरपा खातीरूच हें सगळें जाल्लें म्हणून. आम आदमी पार्टी हाचो निशेध करता. लोकांची ही बेजीक नीड आनी नॅसेसिटी ही जर तुमी दिवंक शकना जाल्यार यू हॅव नो रायट टू बी देअर इन द चेअर. म्हाका दिसता गोंयां पावराची शॉर्टेज ना, पूण मेन प्रॉब्लेम म्हणटा तेंकां डिस्ट्रिब्युशनान जाता. डिस्ट्रिब्युशन करपाक ताका एक बरें इंटेन्शन जाय पडटा. पावर डायवर्शन जें जाता आनी जें हांवें सांगलां ते भशेन बॅगां दवरता, तांकां पयलीं जर प्रिफरन्स मेळपाक गेलें जाल्यार बाकीच्या गोंयकारांनी मरचें पडटलें. तर आमी चवकशी करीत तर डिपार्टमेंटांतले मनीस आमकां सांगतात, आपलें नांव सांगूं नाका, आमचे कडेन कांय पावर उरूंक ना, आमचे कडेन कांय अधिकार उरूंक ना. मंत्री लोक जे आसात ते सब स्टँडर्ड, म्हणजे फस्ट क्लास, सेकंड क्लास, थर्ड क्लास न्हू, थर्ड क्लासाचे उन ग्रेड जी कमी आहा तसलो माल हाडटात. आनी जो हात लावन थंय जर आपूण एक संशोधन करीत जावं फॉल्ट सोदून काडूं वतात जाल्यार ती फॉल्ट सोदून काडपाक 4 वरां वतात म्हणून, असले थर्ड क्लासा परस थर्ड क्लास पार्ट हाडटा म्हणून.